of Goa. The Sea of Goa was erected in 1533. We are preparing ourselves to celebrate 500 years or the 5th centenary of the erection of Goa as a diocese. Mogacha Bavanon Buenano, Yai Orля Dene Basota, Deva Kargandiun, Amcha Bavarta Basota, Amcha Borvansha Basota, and Amcha Moga Basota, Deva Kargandiun, Emisachi Beteka, Ogeponan, Amitoyar Zoya.
आयचे पोरबेच्या दोबाजीक मिसा बलिदानाचे येजमान भोवमानेस्त सिमियांव फेर्नांदीस गोंय दामांव महादोर्म प्रांताचे आदारी बिस्प सोहो बलिदानांत वांटो घेवपी एर बिस्प भोव श्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रांव गोंय दामांवचे आर्सेबिस्प आनी भोव मानेस्त आलेशो दियेस पोर्ट ब्लेरचे एमेरिथूस बिस्प दुसऱ्या यादनिकां बरोबर मिसाचे भेटेक भितर सरतना आमी सगळीं उबी रावन गायन करुया उत्सवाचें गीत सगळीं उबी रावया. Moje duga Paweł
सगळीं बसूया. ह्या वेळार आमच्या गोंय दामांव महाधोर्म प्रांताचो गवंडी बाप भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव आमा सोमेस्तांक येवकार दितलो. प्रितीच्या मोठ्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी रेडिओ आनी टीव्हींतल्यान सांगात करतल्यांक देव बरो दीस दिवं. बडे खुशालकायेन आनी भोक्तीन आनीक एक पावट भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक परबेचे समारंभणेन वांटो घेवंक आमकां भाग मेळटा. देवाक आर्गां. ह्या वर्साक आमी खेरीत भाशेन खुशाल कित्याक सिमियांव फेर्नांदीस ह्या आमच्या भोव मानेस्त आदारी बिस्पाक पयलेच पावट ह्या वर्सावळीच्या दोबाज्याचें येजमानपण चलोवंक संदी मेळटा देखून. हे समारंभणेक ताका आमचो मायेमोगाचो येवकार. तेच परी आमचो येवकार भोव मानेस्त आलेशू दियस बिस्प सायबाक 34 वर्सां पोर्ट ब्लेर दियोसेजीचें धोर्म अध्यक्षपण चलयल्या उपरांत तो आतां आमचे मदें पिलार मोठान जियेता आनी हे परबेक हाजीर जावंक तो केन्नाच चुकयना. आमचो मायेमोगाचो नोमान तुमकां सगल्या यादनिकांक, मोठवाशी भाव भयणींक आनी सगल्या यात्रेकारांक, गोंया भायल्या आनी संवसारांतल्या चारूय कोणशांतान आयलोल्या, खेरीत भाशेन सिंधुदुर्ग, बेलगांव आनी कोल्हापूर वाठारांतल्या चलून आयलेल्या सगल्या आमच्या भावां भयणींक, त्या भायर आमच्याच गांवांनी थान कितलोसोच लोक तुमचे मदें हांगा चलून आयलोलो आसा. तुमकां सगल्यांक आमचो मायेमोगाचो नोमान. आमचो खेरीत येवकार आनी दिनवासनी आमच्या सरकारी आनी नागरिकी अधिकाऱ्यांक. तांकां आनी तुमा सोमेस्तांक आमचो मायेमोगाचो उणुणीत येवकार. My dear sisters and brothers, it is with great joy that I extend a warm and hearty welcome to all of you this morning for the solemn feast of St. Francis Xavier here at Old Goa. This year, we are delighted to have our Auxiliary Bishop, Most Reverend Simeão Fernandes, leading us in our worship. It is the first time he has had this opportunity. A hearty welcome to you, dear Bishop Simeão, as well as to Bishop Aleixo Dias, Bishop Emeritus of Port Blair, who now resides in Pilar and has since been attending this feast regularly. A warm welcome to all of you, priests, religious men and women, and all the pilgrims who have come here from Goa, the rest of India, and from other parts of the world. I extend also a cordial welcome to our government and civil authorities, both from the center and the state. We are indeed happy to have you in our midst this morning, and we invoke God's abundant blessings upon all of you. I now request Bishop Simeão to lead us in this Eucharistic celebration. सगळीं
उबे रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सुमयाचे सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणीनो, काळसाची भोगतीन आणि नीज भावार्थान आज हे दोबाची परबेंत आमी वांटो घेता. पवित्र पुस्तक आमकां अशें म्हणटा, बरी खबर हाडटात तांची पावलां सोबीत. आमचो गोंयचो साहेब भाग्योंत फ्रांसीस शावेर बोर वाशाची बरी खबर घेवन ही आमची भुंयेर आयलो आनी आपल्या बोरो वांसो दिलो. बोर वांसो आमकां फटयना देखून सान फ्रांसिस्काची देखीन बोर वाशाची यात्रेकारां जावंक आयचो सेवाधर्म आमकां उलो मारता. ह्या आमच्या मिसावांक देवाची कृपेचो आदार मागून फावो ते परी हे भेटेंत वांटो घेवंक आमच्या काळसा मनांची तयारी करुया. आनी जायते पावट मनशांक तशें श्रिश्तीक बरो वांसो जावंक आमी मनीस अशोकतायेक लागून चुकल्या म्हूण वळखून देवाची काकलूत मागून सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळीं हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत वायग्योन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Kaku
देवा उत्सर्गीन आणि शांतीच्या इष्टा संसारी Sorvespora Deva Sorgicharaya Surpod Veda Deva Baba Amituka Namaskar Korta Amituka Nirvasna Tuja Tor Voivova Paso कोडी बरोगीस रावून आमची सोण एकल्याची गरज भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन बापा मुखार दवरुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बोरवाशाचो यात्रेकार आनी संदेशकार कसो भाग्योन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक बोरवाशाची बरी खबर परगटून तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. ह्याच आमच्या मोगाळ सोडवंडाराची ओळख बोरवाशाचो संदेश परगटून आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळसां लासो. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. देव जेरेमियस प्रवाद्याक आपयता, आपल्या आत्म्यान ताका आकारता आनी आपले उतर परगटूंक पाठयता. देव ताका म्हणटा, म्हजीं उतरां हांवें तुज्या तोंडान घाल्यांत. पयल्या वाचपान आमी आयकतले. पुनर्जीवन जेजू आमचो बोरवोसो म्हूण बागिवोन पावलो कोरिंतकारांक बरयता. हें आमी दुसऱ्या वाचपान आयकतले. जेजू ब्यास्तर शिसांक देवाचें राज परगटूंक, पिडा रोगांतलीं वायटाकारांक बरीं करूंक, काळजा मनांक शांती हाडूंक आनी अशें मनशांक बोरवोसो जावंक पाठयता. शुभ वर्तमानान तें आमी आयकतले. चितान आनी बावार्थान देवाचें उतर आयकुया. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरेमियस हिल्कियाचो पूत यादनिकी घराण्यांतलो अनातोत शारान बेंजामीनच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें.
कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका अडकलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिवन, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच, आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवू नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतोरें. Sokля संसाराक पोचा शुपोर्थमान porkot kora. Soklia संसाराक पोचा शुपोर्थमान porkot kora. Somest lokano devak vakana sorvoi porzano sorves porak navala. Soklia संसाराक पोचा शुपोर्थमान porkot kora. Uțul mogaci taci tir kushi doia lam sodeu sasnak wiswashi. Soklia संसाराक पोचा
बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, असली वोडटी पदवी देवासून येता आनी आमचे तान उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगळ्या जिन्साच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपून पडना आनी गोंडोळाक सांपडना, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसद पडना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मोन आमी सदांच आमच्या कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवीत आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसा. ह्या भाशेन मरोन आमचे सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचे सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोत मारलें देखून हांव उलयलों अशें बरयलेलें आसा. त्या प्रमाणे भावार्थाचें मोन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्या जेजू पुनर्जिवन केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जिवन करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती तांचे सोरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक हे पोरी कुरपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडत वेतली. देवाचें उतर हें Hallelujah, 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 hallelujah. आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिंकोया आनी सोदांक संवसार सोंपोवया. हांव तुमच्या सांगाता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडलेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्या मोदे मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दोरात. बोक्षे वो बुटी वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच सोडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार
ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलींच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमची शीं परत येतली. एकाच घरान रावून तांगेर आसा ते खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घोरां भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात ते खायात. थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार रस्त्यांचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धूल पर्यान आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नोगरां परस सोदोमाक ओदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेसून म्हणलें, ए कोराझीन तुजें कोटा, ए बेतसायदा तुजें कोटा, तो तुमचें मोदें केल्यार ती विस्मिता तीर आनी सिदोन गांवांनी केल्ली जाल्यार कांबळ्याचो साकोटो घालून आनी गोबरान बसून तेन्नाचे तेन्ना ती प्राचीत करतली आसली. जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोन गांवांक तुमचे इतली खोराय जावची ना. आनी ए काफारनावा, तूं वयर स्वर्गा पर्यान पावतले म्हूण रावताय कितें? येमकोण पर्यान तूं सोकला शेवटतले. तुमचें आयकोता तो म्हजें आयकोता, तुमची बेपरवा करता तो म्हजी बेपरवा करता, आनी म्हजी बेपरवा करता तो म्हाका धाडला ताची बेपरवा करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. उबीच रावया. शुभ वर्तमानाचें पुस्तक जेजूचें खेरीत हाजीरपण खुणायता. ह्या वेळार मिसाचो येजमान बिस्प आपूण पयलो उमो घेतलो आनी उपरांत ह्या पुस्तकान आमकां आशिर्वाद दितलो. सगलीं बसूया. म्हज्या अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या सांगाती यात्रेकारांनो, एकुरपेच्या उत्सवीक वर्सा बोरवासो आमकां फटयना हो विशय आमी नियाळीत आयल्या आनी आयचो विशय आमच्या दोळ्यां मुखार असो दवरला. बोरवासो आमकां फटयना देखून सान फ्रांसिस्काचे देखीन बोरवाशाची यात्रेकारां जावया. ह्या उत्सवीक वर्सा आमी बोरवासो दिवच्या मनान जायत्या बरोबर ही यात्रा चल्ल्या. बोणकोणींत आशिल्ल्या आनी तांच्या कुटुंबा बरोबर, म्हाताऱ्यां आनी पिडेस्तां बरोबर, स्थलांतरी आनीक दुसऱ्या धर्मांच्या मनशां बरोबर अशी ही आमची यात्रा आमी
चलत आयल्या. बोरवाशाची यात्रा आमी मनशां बरोबर चलता आनी बोरवाशाची यात्रा आमी प्रितमेचेर चलता. आनी आज जसो मनशांक बरो वासो गरजेचो, प्रितमेकूय हो बरो वासो चड मोलाचो. आनी हें सोत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या वर्साचे गवळीक चिटींत आमच्या आर्सेबिस्पान तरेकवार मनशांचो, अदीक करून जांकां बोरवाशाची गरज आसा त्या मनशांचो उगडास करून आमकां सृश्टीकूय बोरवाशाच्यो खुणा जावंक उलो मारलो. आनी आमकां ह्या मुण्यारपणांक एक कृपे भरीत, फळां भरीत, वेव्हारीक मार्गदर्शन दिलें. सृश्टी विशीं आमकां सांगून बागयोन पावलू रोमकारांक बरोवन अशें म्हणटा, आख्खी रोचना आज बालांतराचे वळवळे भोगता. आख्खी रोचना आज कश्टवता. आख्खी रोचना आज तरेकवार उल्हास सोडटा. भाव भयणीनो, आज मनशाचेर आनी सृश्टीचेर मारेकार वेळ आनी काळ आयला. आनी आज पासत आमचे वडील अंतरराष्ट्रीय मळार, खंडीत मळार, देशाच्या मळार आनी धर्म प्रांताच्या मळार ह्या प्रश्ना विशीं जायतो नियाळ आनी विवेक करीत आयल्यात. हें सोत अदीक कोलावंक हांव एके काणयेचो उपयोग करूंक सोदतां. ही काणी एका शिकारेकाराची आनी मेरवाची, अ स्टोरी अबाउट अ हंटर एंड अ डियर. एक पावटकूय एक शिकारेकार शिकारेक गेलो आनी चलता चलता ताचे नदरेक एक मेरू जळकलें. पूण बंदूक मेरवा वाटेन जोगच्या वेळार हाची जाग घेवन मेरवान पळापळ काडली. आनी थंयसर लागींच आशिल्ल्या दाट पानांनी चिक्कार भरिल्ल्या एका ल्हानशा झाडान ह्या मेरवाक आसरो दिलो. हे मेरवाक लिपयलें. आपूण फटवलो म्हूण चिंतून हो शिकारेकार आपली फुडली वाट चलत गेलो. वेळ धांवलो तसो ह्या मेरवाक भूक लागली. ह्या मेरवाक ह्या झाडाच्या रुचीक पानांचो परमळ आयलो. झाडाचें एक एक पान खावंक हें मेरूं लागलें. खाता खाता पोट भरलें खरें, तरी आस उणी जाली ना. आनी हे मेरवान ह्या झाडाचीं पानां खावन ह्या झाडाक सारकें नागडें केलें. आतां हें मेरूं कोणाचेय नदरेक जळकतालें. हो शिकारेकार परत आपणाच्या घरा वेताना हें मेरूं ताचे नदरेक नव्यान जळकलें. आनी एक पावट एकमतीन बंदूक चोखून ताणें ह्या मेरवाचो जीव घेतलो. भाव भयणीनो, आपणाक आसरो दितल्या झाडाचें निसवण करून त्या मेरवान आपलो जीव रिस्कार घालप. ही सृश्टी आमकां आसरो दितल्या झाडा भाशेन. आनी आज आमची मनशांची गोद जाल्या त्या मेरवा भाशेन. आमच्या बरेपणा पासत दिल्ल्या सृश्टीचेर व रचनेचेर आशेक लागून आपसुवार्थान फुलून पदवेन भरून आमी कितले म्हूण आक्रमण
आनी कितले म्हूण निसंटोन हे सृश्टीचेर आनी मनीस जातीचेर आस केलां. आयचें पयलें वाचप जेरेमियास प्रवाद्याचें पुस्तका वेलें ताच्या आपोवण्यांची खबर सांगता. ताच्या काळार देवाचे रचनेचेर जायतें वायट चलतालें आनी सोर पदवेदार देव ताका बांदूंक आनी मोडूंक, रोवंक आनी उमटून काडूंक हें करीत कार्य दिता. कितें रोवंक वो कितें मोडूंक, वायट उमटून काडूंक आनीक मनशाक मार दिता तें मोडून उडोवंक, मनशाक बरोवासो दिता तें वोंपूंक आनी मनशाचो सांबाळ करता तें सांबाळून दवरूंक. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आमकां अशें म्हणटा, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. देखून पिकेच्या दोनया लागीं आपले लुणे मोळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. पिकेचो आनी मोळ्याचो दोनी देव. आमच्यान म्हणूं येता हो पिकेचो मळो ही सृश्टी, पूण तिचो सांबाळ करपी वावराडी आज भोव थोडे. तेच परी सृश्टीचो सांबाळ करतले बऱ्या मनाचे वावराडी आयच्या संदर्भान भोव गरजेचो. एक वावराडी पिकेचो गोठो सांबाळून दवरता, पिकेच्या दानांची अपुरबाय करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलू देवान आमकां मातयेच्या आयदनांक सोर केल्यांत अशें सांगता. पूण ही मातयेची आयदनां निर्फळ न्हय. ह्या आयदनांनी देवान हें व्हडतें भांडार घालां अशें म्हणटा. आनी ते फुडें आमकां सांगता ह्या भांडार मनशाचे पदवेचो फळ न्हय, ताची पदवी देवा थंय आसा. भाव भयणीनो, आमच्यान म्हणूं येता हें भांडार ही आमची सृश्टी. हें भांडार आमचे आदीन केल्लो देवाचो चड मोलाचो तेवो. हो तेवो आमी आ सृश्टीक सोर करून तिची जतनायेन आनी फिकिरीन सांबाळ करूंक आज देवाचें उतर आमकां आपयता. आमचो मोर उगडासाचो पाप साहेब सृश्टी बाबतीन भोगोर भोगोर आमकां जागोयत आयला. आनी एक पावट तो अशें म्हणटालो, क्रिएशन इज गॉड्स गिफ्ट टू अस. वी आर द स्टीवर्ड्स. डू नॉट प्रे ओवर इट. PREY. ही सृश्टी देवाचें आमकां व्हडतें देणें. तिचे आमी सगळे राखणदार आनी सांबाळणार. तिका गिरासून खावं नाकात अशें म्हणटा. भाव भयणीनो, आमी घडये जायते पावट उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो पयलो आवेस्वर वाचला. ह्या आवेस्वरांत आमकां देव मांदावळीन एक एक दिसा ती वस्त रोसता ताची खबर मेळटा. आनी आवेस्वराचो बरोवपी एक एक दिसाचो वावर सोमतोच भोगोर भोगोर आमकां ही वोळ दिता. And God saw what he had made, and indeed it was good. आपणें केल्लें तें देवान पळयलें आनी कोऱ्यांनीच तें बरें आसलें. आज आमच्या हातान घाल्ले सृश्टी संबंदी जें कितें मनीस करता तें पळयोवन तें बरें आसा अशें आमच्यान म्हणूं येता काय. आज घरचे भायर आमचे
दोंगर कांतोयतात तेन्ना तें बरें आसा काय? आज आमचे भलायकेक गरजेचीं तीं पुरयान झाडां इस्पा भायर कातोरतात तेन्ना तें बरें आसा म्हणूं येता काय? आज उदरगतीच्या नांवान फावो त्यो सवलती नासतना व्हडली व्हडल्यो इमारती व्हडलीं व्हडलीं प्रकल्प येतात तें पळयोवन हें बरें आसा म्हणूं येता काय? आज आमच्या कचऱ्याची घाण हे पवित्र श्रिश्तींत आमी वेतातूय शिंपडायता तें पळयोवन हें बरें आसा म्हणूं येता काय? आज आमचें उदक आमचो वारो बोश्टावत वेता तें पळयोवन हें बरें आसा म्हणूं येता काय? भाव भयणो, आज श्रिश्तीचो बरो वासो विरगळून वेता आनी ह्या पासत आज पयले सुवातेर ही आमची बरो वाशाची यात्रा आमी श्रिश्ती संबंदी देवाचे रचने संबंदी चलपाची भोव गरज. आमचो गोंयचो साहेब भाग्योन फ्रांसीस शावेर श्रिश्तींत म्हणजे सोमदिरांतल्यान पयशिल्ल्या गांवांतल्यान जुंयार भोंवून बरो वाशाची बरी खबर ताणें परगटली. आपल्या मुणयारपणांक ताणें भांगार शिंगार व्हेलें ना, पूण हे श्रिश्तींत मेळटल्या दाना वरवीं आपलें उदारपसण केलें. झाडाचे सावळेक रावन ताणें भुरग्यांक तशें वाडलोल्यांक भावार्थाची स्वता शिकयलीं आनी परंपरा आमकां सांगता त्या प्रमाणे हांगा लागसारूच आशिल्ले शितोळ बांयचें तो उदक पियेलो, हें उदक तो न्हांवलो. ताणें मुनीस रचणीकूय ही बरो वाशाची परगटणी केली, बरो वाशाचो यात्रेकार जालो. ओदी करून पिडेस्तांक, कोडकारांक आनी एका ल्हान मेल्ल्या सुपुल्ल्या भुरग्याक पर्यान ताणें जिवीत दिवन ह्या कुटुंबा सवें तो बरो वाशाचो यात्रेकार जालो. भाव भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तकान 104 हें स्तोत्र मेळटा आनी तूंय हो स्तोत्रकार सर्वेस्पराक अशें मागणें करता, तुजो आत्मो धाड सर्वेस्परा आनी प्रितमेचें रूप नवें कर. तुजो आत्मो धाड सर्वेस्परा आनी प्रितमेचें बिगडलोलें रूप नवें कर. जेजून श्रिश्तींत भोंवून मनशांक बरो वासो दिलो. श्रिश्तींतल्यो कुणां घेवन देवाच्या राज्याची बरी खबर मनशांक परगटली. झाडांचो उल्लेख केलो, दर्याचो उल्लेख केलो, दोंगरांचो उल्लेख केलो, शेतां भाटांचो उल्लेख केलो आनी ह्यो सांसपूं येता दिसती पडटा त्या वस्तू वरवीं ताणें दुसऱ्यांच्या जिवितान बरो वासो हाडून तो बरो वाशाचो यात्रेकार जालो. श्रिश्तीचो विरगून वेतलो बरो वासो नव्यान जिवाळ करूंक ह्या मिसांत भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमी मागुया. My dear fellow pilgrims, the Jubilee year gave us enough and more opportunities to be signs of hope to the prisoners and their families, to the sick and the elderly, to the poor and the migrants, to persons with disabilities, and to the youth caught up in diverse forms of abuses. In this year's pastoral letter, our Archbishop has given us a fruitful exhortation to be signs of hope to different categories of people and also to God's creation,
with a few fruitful, practical suggestions. St. Paul, writing to the Romans, says, "We know that the whole creation has been groaning together as it suffers. Therefore, today, more than ever, God invites us to rediscover our sacred duty as stewards of creation and to restore the hope of God's creation. The earth is not simply a resource to be used. It is a marvelous gift to be cherished, a common home entrusted to our love and protection. Let us embrace this mission with the acronym CARE, C-A-R-E. C stands for cherish. Cherish God's creation. Creation is God's first revelation. His beauty, goodness, and love expressed through mountains and rivers, forests and seas, birds and every living being. To cherish creation is to look at the world with gratitude and to see every creature as part of God's masterpiece. The second letter is A, act. Act responsibly. Stewardship demands action. Small steps such as reducing waste, saving water, planting trees, using resources wisely, and choosing sustainable habits become powerful signs of a commitment to action. When we act responsibly, we heal the wounds of the earth and protect the future of the generations to come. The third letter is R, respect. Respect all life. Every form of life carries with it dignity and purpose. Respecting life means avoiding attitudes of exploitation of the poor, the voiceless, the marginalized, the vulnerable, and adopting attitudes of compassion and care, irrespective of caste, creed, or religion. As Pope Francis reminds us in Laudato Si, everything is interconnected. When we respect creation, we honor the Creator. And finally, the last letter, my dear friends, is E. Educate and encourage others. Our mission does not end with our personal efforts. We are called to educate and encourage our families, our schools, our institutions, our communities, and our workplaces to care for the environment and journey with hope. When one heart awakens, many others follow. When one person changes, entire communities are transformed. In the book of Psalms, we have Psalm 104, in which the psalmist prays to God, Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. हे सृष्टीचें रूप नवें करूंक, हे सृष्टीक आमी सगळीं बरो आशाची यात्रेकारां जावंक ह्या मिसांत बायोन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमकां खिरीत देवाची
कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ सुबेमासार उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितमेच्या वचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मरेतान सोलमलो, पोंस बादाकाल ताणें कूस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आणकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें शिव्यान मेल्ल्यांची मनसी करूंक येतलो, सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बगसणे कुडीचे जेवणपण सासण्याचे जिवीत आमेन. ह्या स्वार्था आनी वेळार कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. इगोजेच्या वडिलांनी आपले शिकवणेन आनी देखीन आपले पोरजेक बोरवाशांच्यो दिवट्यो जावंक आनी हे वरवीं ते बोरवाशांच्यो संदेशकार जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्मांच्या लोकांची आनी चड करून दुबळ्यांची, अनाथांची, विधवांची आनी निराश्रितांची सेवा करून तांच्या जिवितांत नवो बोरवोसो हाडूंक देवा लागीं मागुया. सान फ्रांसिस्क शावेरान गोंयांत, भारतांत आनी हेर कडेन जेजूची बरी खबर परगटली. ह्या गांवच्या लोकांनी सान फ्रांसिस्काची देख घेवन बोरवशांची यात्रेकारां जावंक देवा लागीं मागुया. आमी जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आपणावन क्रिस्ती तत्वां आनी मुल्यां सांबाळून आमच्या भावार्थाक साक्षी दिवंक आनी बोरवशांचें जिवीत जियोंक देवाची कृपा मागुया. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या मागण्यांक आनी तशेंच आमच्या काळजा मनांत आशिल्ल्या गरजांक दयेन कान दी आनी आमकां सगल्यांक बोरवाशाची यात्रेकारां अदीक करून श्रिश्ती संबंदी जावंक तुजे कृपेचो आदार सदांच फावो कर. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. दर मिसाचे भेटेंत जेजू आमकां आपल्या मासा रोगतान पोसता, आमचो बोरवंसो वाडयता आनी दुसऱ्यांक बोरवंसो दितलीं यात्रेकारां जावंक आमकां पाठयता. ह्या वेळार
ह्या उंड्या सोऱ्याच्या दाना बरोबर आमचें जिवीत, आमच्यो बोरवोसो दितल्यो खोर्न्यो आनी उतरां, आमचें सूख आनी दूख ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर बापाक आमी भेटोवया. आमी गीत गावया, दुंपाचो जसो परमळ. मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा सर्व मनशांच्या तारुका आम्हा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्शिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक बोरवाशाचो यात्रेकार जावन बायगेवन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बरोबर तुजेशी आमी बोरवाशाची तुजेशी पावच्याक आमी बोरवाशाची यात्रा चलूंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भोगताच्या मनाक की परब समोरमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फाव करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची बरो वासो दितोली शिकोवण आमचें गिन्यान उसवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखो. आपलेच कुशीन खोस मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपूर गोठुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो घाता आनी एकाचीतले बियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची क्रुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सोर्वेस्परा आखे पिर्तुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणांचो बोरवांचो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन दोर्मदुता, बाग्योन फ्रांसीस शावियर, बाग्योन जुजे वाज आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. भाव भयणीनो, जायते पावट आमी घडी म्हणणी आयकल्या आसतली. The will of God will not lead us where the grace of God cannot keep us. आपली खुशी करूंक देव आपले कृपेचो आदार आमकां सदांच दिता. देवाची खोशी आमी मनशांक आनी उदीक करून श्रिश्तेक बरो वांसो जावंक ही खुशी पाळूंक देवाची कृपेचो आदार मागून जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणुया. आमचे तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामकें येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताडण्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो आशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पोतरी आनी महिमा तुजी सासणाच्या आसा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Miserere no
सृश्टीचो उल्लेख करून मनशांच्या जिवितान बरो वर्षाचो संदेश परगटलेलो जेसू, आमी हेंच करूंक आमच्या काळसांत येवन आमकां घोटाय दितात. ताच्या जिवीत दितल्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सुभागी. सगळीं बसूया. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कम्युनियो घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of the members of neighbor faiths at this Mass, we would like to remind you that Holy Communion is only for those who have received baptism in the Catholic Church. All the others are kindly requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिझम संस्कार घेतलेला आहे त्यानीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज़म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. बावार्थान भक्तीपणान जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावया सगल्या वेळार सर्वेस्पराक वाखाणटलो.
जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांत आयला. आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या काळजान ताका अनुभवया. जेजूच्या बोळान आमच्या कुटुंबान, आमच्या वावराच्या जाग्यार, आमच्या समुदायान, अदीक करून समाजाचे देगेक आसलेल्या सोवें आनी श्रिश्टी सोवें बोरवाशाचें किर्ण पेटोवंक जायते पावटी आमी वावुरल्या. ओगेपणान बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक वाखाणुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बायगेवन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उत्सव आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आमकां कर आनी आमचे मदें उपसय. आनी आमी सगळीं ओडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोबता तशें मनशांक तशें श्रिश्तीक बरो आशाची यात्रेकारां जावंक आनी हे परी तुवें बासायलोलें इनाम जोडूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बसूया. 9 दिसांची लांबदीक तयारी केल्या उपरांत खुशालकायेन हे परबेंत आमी वांटो घेतलो. ही परब व्हडा दोबाज्यान संबरोवंक जाय ती आत्मीक तशीच दुसरी तयारी जाल्या. वावराड्याक आपलो मुशारो फावो, तर ह्या वेळार आपल्या काळजा मनांतले उल्हास आनी दिनवासनेची उतरां म्हणूंक हो पुरतो वेळ हें करूंक बाझिलिकेच्या रेतोराक पाद्री पात्रिशियो फेर्नांदीस आनी फुडें येवचें म्हूण विनंती करता. आर्गां, वाखाणणी, दिनवास आनी व्हडांतली व्हड मोहिमा आमच्या देवाक, जाच्या पुतान जेजू क्रिस्तान ताचो आनी आमचो बाप म्हणून ओळख दिल्या. आनी ही खबर आमकां सांव फ्रांसीस शेवेरान ताच्या बोरवाशाचे यात्रेच्या पयणांत परगटल्या आनी आमी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी समरमल्या. आमचे भोवश्रेश्ठ आदारी बिस्प सिमियाव पुरिफिकेसांव फेर्नांडीस, जे गोंय आनी दामांवचे दियोसीचे विकत जनरल जावन आसात, आनी आमच्या बाझिलिकेच्या कमिटीचे प्रेसिडेंट, आनी जाणीन नोवेना आनी फेस्ताचे तयारीची मिटींग घेतल्या
आनी आयज पुर्बेचे मीस भेटयलां आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्या तांकां आमचे काळजांत थावन दिनवास. We also thank the outgoing Vicar General, Father Jose Remedios Fernandez, who for nearly 25 years has served as Vicar General of the Diocese of Goa and Daman, and who is in this capacity and as President of the Basilica Committee has helped us much. We wish him the best in his new assignment and assure him of our prayers. Each year, the path that the Church in Jesus must walk is directed and elaborated by the Holy Father in his messages. In the past few years, we walked the synodal path, which has now merged into the pilgrimage of hope. Our dearly beloved Archbishop Philip Neri Cardinal Ferrao has in his pastoral letter addressed several issues of hopelessness, marginalization, abandonment. But through it emerges a journey towards the star of hope. For when we place our hope in the Lord, He does not disappoint us. आमच्या पुर्बयेचे बिस्पाचो तेंको, पाठिंबो, उर्बेची उतरां आनी तांचो आदार आमकां सदांच आसा आनी आसतलो म्हूण हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या सेवा धोरमांची मांडावळ केलेल्या पाद्री अफोन्स पुर्बेच्या मिसान भाग घेतल्या भोवश्रेश्ठ एमेरिटस बिस्प अलेक्स दायर्स, सहभागिलेपणांत मिसान भाग घेतल्या पाद्री भावांक, दियाकनांक, मधुर कॉयर तयार केलेल्या मिस्टर केनथ लोबो हांकां, ऑल्टर फुलांनी आनी हेरां वस्तूंनी नेटयल्ल्यांक आमचे दिनवास. Our thanks to Father Noel de Costa, the treasurer of the Archdiocese, and for those others who collaborate with him for their constant support and help to the Basilica. आमचे दिनवास भोव मनेस डॉक्टर प्रमोद सावंतांक, गोंयचे राष्ट्राचे चीफ मिनिस्टर हांकां, तांच्या फुडाऱ्या खाल बसिलिकेक मुदत मेळ्ळ्या आनी जितले फावटी हांव तांकां मेळोंक गेलां तितले फावटी आस्त्या तोंडान म्हाका स्विकारला आनी मागलां ताचो रोखडोच अप्रुवल दिला. तांचे आमी खूब उपकारी आनी देवान तांकां आनी सगळे तांच्या घरच्यांक आनी वांगड्यांक बरी सावध भलायकी फावो कर म्हूण मागता. Our gratitude to the North Collector, Shri Aniket Yadav, who welcomed us and discussed the plans and needs of the Novena and Feast, and who then organized the meetings with all the departments concerned, both at the headquarters and at the sites. Our thanks to the Deputy Collector, Gurudas Desai, for his active involvement in the assignments and execution of the amenities for the festival. We also are grateful to the Chief Secretary for all his help. A truly yeoman service has been rendered by the Jesuits, fathers of our Jesuit Casa Professor community, scholastics and novices in the smooth running of the activities during the Novena and Feast, namely the liturgy, confessionals, adoration, control room, kitchen, wheelchairs, and innumerable other services whenever and whatever time it was needed. A big thanks to all of them. सेवाधर्म जावन आसा जिवीत ह्या नोवेनान फेस्ताचें. जायत्या यादनिकांनी तोकस घेवन दर दिसाचो सेवाधर्म गौळीक चिटीच्या आदारार तयार केला आनी दुसऱ्यांनी चिटनिसाची तपासणी करून शेकी पुस्तिका छापल्या. त्याच बरोबर पोस्टर तयार केल्ल्यांक आनी छापखान्यांत वावुरतल्यांक सगळे आमचे खेरीत दिनवास. नोवेना आनी आयज फेस्ताच्या दिसाची मिसांची मांडावळ करूंक निवडलेल्यांक आमचे प्रत्येक मीस भेटयल्ल्या पाद्री भावांक, दियाकनांक, कोयेजांक, वाचप्यांक
सगल्या डिनरीचे पाद्री भावांक आनी लौकिकांक, आल्ताराचे सेवकांक, साकिस्तावांक, कोळेवण्यो आनी हेर वावर कोत्तेल्या दियाकनांक आनी तांच्या वडिलांक फादर कांदिदांक, कोंबयां दितोल्या आनी आल्तार नेटयतल्या मातर देय आनी हेर माद्री भयणींक, पांडलांत शिस्त सांबाळटल्या व्हॉलंटियर्सांक ह्या सगल्यांक आमच्या काळजांतान दिवनवास. आमचे खेरीत दिनवास वर्साच्या वर्सा माटो घालतल्या आशिर्वाद एंटरप्रायज नेसरीकर भावांक, आल्तारची सोबिताय घडून हाडटल्या क्रॉस क्राफ्ट फ्रांसीस सेरावांक आनी तांच्या वांगड्यांक, फुलां दितोल्यांक, लायटीची बंदोबस्त कोत्तेल्या अँटनी एंड रायनांक, फॅन लायतोल्या रोहनांक, सावंड सांबाळतल्या इपोलीत आनी जॉन्सनाक, कोदिली हाडूंक वावुरतेल्यांक, यूल आनी फादर नोएल द कॉस्तांक, कॅनोपी आनी बॅरिकेड्स घालतोल्यांक, LED वॉल्स आनी मिडियाचो वावर कोत्तेल्यांक बियातो आनी तांच्या वांगड्यांक आनी सगळ्या आमच्या बाजिलिकेच्या मिडियाचो वावर कोत्तेल्यांक, त्याच बरोबर संपर्क साधनां मास मिडियाचो प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचो उपयोग कोत्तेल्यांक, सान फ्रांसीस शेवियर ऑफिशियल, डिओसिसन सेंटर ऑफ कम्युनिकेशन आनी हेरां चॅनलांक आनी स्टेशनांक मीस दाखयतल्यांक तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. नोवेना आनी फेस्ताची ओत्मीक तयारी थोड्या लौकिकांनी बरोबर आमी जून म्हयन्यांतसून सुरू करीत आयल्या आनी ह्या दिसांनी सिस्टर आयरिसान भोंवतणच्या कॉन्वेंतांच्या सिस्टरींच्या आदारान आनी भावीक लौकिकां बरोबर पवित्र बसोवन सकाळची 5 ती सांजेचे 6 पर्यंत खोतकोतीत सांतिस्मो साक्रामेंता फुडें मागणी केल्यात. तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. There are several groups and individuals who have come walking in pilgrimage from various parts of Goa, Maharashtra and Karnataka and sanctified this place. We ask for God's grace and blessings upon them. We thank our honorable ministers of PWD Shri Digambar Kamath, Transport, WRD, Home Department, Police, CID, Crime Branch, Bomb Squad, Security, Health, Fire and Emergency Services, Department of Navigation and all the MLAs for your help and support and for gracing this occasion with your presence at this Mass. We thank the ASI, Old Goa Panchayat Sarpanch and Police, DGP, SP, DSP, who went out of their way to help, kept vigilance around the clock, and many others who showed keen interest and along with heads of related departments made arrangements for the novena and feast. We also thank all the officers and staff of government departments, especially the Collectorate North, Traffic North Goa, PWD Division 5 buildings thanks to Philip, Division 2 Jude and their collaborators, Division 3, 4, 7 for cleaning all the properties and tarring roads, for Division 4 Vasant for lighting the parking areas and Electricity Department for power supply. They have all done a great job of lights in and around the Basilica. Tourism for illuminating the Basilica, police for maintaining law and order, and for traffic police for guiding the traffic smoothly. Health Department for providing doctors, nurses, ambulances, motorbike ambulances, and periodic fumigation. And at the Basilica for Dr. Noel, who provided medical assistance to the pilgrims. For Smita, for Father Jovelton and their team who meticulously did the planning and execution of volunteers service from the control room. We thank Father Sean and Sharmila, the novices and others who have toiled throughout the days to provide tasty food for the past 15 days. Our special thanks to Mr. Andrew Dias for providing daily bread, snacks for all the days,
special boxes for priest days, consecrated women days, for the adoration participants, for the corridor people, and for the feast day for all the guests, priests, and choir. सगळ्या आमच्या स्पॉन्सरांक, कॉन्ट्रादोरांक आनी जायते बरे मागतल्यांक आनी आमकां वेगवेगळे तरेचे आदार दितल्यांक, मदत करतल्यांक, तशेंच आमचे बरोबर दीस रात वावुरतल्यांक आनी सगळी मांडावळ पळयतल्यांक देवाचो आशिर्वाद तांचेर भरपूर घाल म्हूण मागता. आमच्या व्हॉलंटियर्स उर्बेन व्हडा उदारपणान दीस रात निस्वार्थीपणान जायतो वावर करीत आसतात. पेंडोलांत व्हीलचेअर्स, बॅरिकेड, किचन, वॉटर सप्लाय, कंट्रोल रूम, बॅझिलिकेंत अँटनी एंड तांच्या वांगड्यांनी पार्किंग बरे तरेन करूंक आडखोळ नासतना केल्या. देवान तांचे सगळ्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालून मागता. जायतीं भावां भयणी गोंयच्या सायबा पासत वावुरल्यान देवान तांचो वावर पळयला आनी तोच देव तांकां फावो ती मजुरी दिवं म्हूण मागता. खेरीत दिनवास आमच्या भावांक हुगो गोन्साल्वीस आनी नील मोंतेरो हांकां, कित्याक ते बसिलिकेचे पासत वर्सभर तरेतरेचो आदार आनी वावर करीत आसात. आनी एक पावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कोणाक विसरलां जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांत फ्रांसिस्क शावेराच्या फेस्ताची उणवणीत परबीं तुमकां सगळ्या गोंयकारांक आनी हेरांक दिता. देव बरें करूं. मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, आयज गोंय दामांवच्या माधोर्म प्रांताक एक व्हड संतोशाचो दीस. जायतो काळ मेहनतीन वावर केल्या उपरांत आयज आमी तिसरे खास आवृत्ती प्रमाणे कोंकणी भाशेन भाशांतर केल्लो रोमी मिसा ग्रंथ आनी तशेंच दुसऱ्या 3 सेवाधर्मीक पुस्तिकांची उजवाडावणी करता. हाचे विशीं आमकां थोडीशी अदीक म्हायती दिवंक आमचे मदें पाद्री आफोन्सो मेंडोन्सा, धर्म प्रांतीक सेवाधर्मीक केंद्राचो अध्यक्ष आनी कमिशन फॉर लिटर्जी इन कोंकणी गोवा हे समितीचो कन्व्हिनर निमंत्रक आमकां 2 उतरां सांगतलो. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वखाणटा. म्हज्या तारका देवा सवय मुरगोडटा. ही मारयेची तुस्त गितांतलीं उतरां म्हजीं उतरां करून भोव पवित्रित्वेक बाप पुताक पवित्र आत्म्याक वखाणटा, जाचे वरवीं होच वावर फुडें व्हेला आनी शेवटाक पावला. दुसरे सुवातेर भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव, गोंय दामांचो आर्चबीस, हाचे मार्गदर्शनाखाल हो सगळो वावर फुडें गेला. ताणें ही जबाबदारी म्हाका दिल्या आनी सगळो सहकार दिल्ल्या खातीर ताका दिनवासता. तिसरे सुवातेर पाद्री जुसे रेमेदियस फेर्नांडीस, आदलो विकार जनरल, हाचो तेंको ह्या वावराक सदांच आसलो, ताका दिनवासता. चवथे सुवातेर कमिशन फॉर लिटर्जी इन कोंकणी, गोंयच्या प्रांताच्या दर एका वांगड्याचो वावर दिनवाशी काळजान मानून घेता. पाद्री तोमास लोबो, पाद्री मानुएल गोमेस, सुर्गेस पाद्री क्रिस्तांवांव काल्देरा, सुर्गेस पाद्री आल्वीर डिसूसा, सुर्गेस पाद्री किरियल डिसूसा आनी खरीत भाशेन बोमानेस सिमियांव फेर्नांडीस हाका हो वावर रोमी मिसा ग्रंथाचो तयार जाला जाल्यार नोय वावर एकल्याचो वो 2 जाणांचो, पूण दूर एका समितीच्या वांगड्याचो. थंय मोठ्या प्रमाणान तांचे हात बोट आसा. दूर एकल्याचो वावर मोगान केल्लो, सेवाधर्माच्या मोगान भरलेले आसून भागिलीपणान ही लांबदीक वाट आमी बाराबर चलून शेवटाक पावयल्या. जिवे आसल्यांक दर एकल्याक सुर्गींच्या बापाचो सुभाम आशिर्वाद ह्या संवसारांची आनी संवसारांतली पयण सोंपोवन अंतरून गेल्ल्या सुर्गींच्या राजान बऱ्या आनी विस्वाशी चाकराची इनाम फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. 5वे सुवातेर
आमच्या धर्म प्रांतीक सेवाधर्मीक केंद्रान आतां आनी आदीं वावुरपी दरेकल्याक म्हजे खिरीत दिनवास. खिरीत भाशेन आदीं वावुरपी रिटा फेरेरा, आतां वावुरप्यांक कॅथरीन पेरेरा, नलिशा कार्दोस, लुड्स पेरेरा. कितलो म्हूण तांचो त्याग. हालींचेच म्हयने बेगीन येवन लेट वचूंक पडले. जेवणाचो दुसरो वेळ हाल्लो. सोबे माचार तांचे त्याग मानून घेवन तांकां दिनवासता. आनी निमाणे सुवातेर वेगवेगळे भाशेन आदार केल्ल्यांक प्रूफ रिडींग करूंक, म्युजीक घालूंक, प्रिंटींग करून आनी साबार दुसरे तरेन आदार केल्ल्यांक हालींच तांकां दुसरे सुवातेर सोबे माजार दिन वाचल्यात. आनी फकत थोड्या वेळा खातीर हांगा परतून तांचीं नांवां घेना. तांचो आदार मानून घेता आसतना आनी कोणाकूय नांव घेवंक चुकलां जाल्यार तांची माफी मागता आनी तांकां आनी तुमकां दरेकल्याक वेळ दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वेळार रोमी मिसा ग्रंथाची आनी दुसऱ्या पुस्तिकांची उजवाळवणी करूंक जांकां आदीं फुडेंच नेमल्यात तांणी वेदी फुडें येवचें म्हूण मागता. भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव रोमी मिसा ग्रंथाची उजवाळवणी करतले. भोवमानेस्त सिमियांव फेर्नांदीस मिसाचे समोरमणेची मांदावळ बावार्थ्यांच्या उपयोगा पासत ह्या सेवाधर्मीक पुस्तिकेची उजवाळवणी करतले. श्री मॅथ्यू डिसुजा डायसिजन सेंटर फॉर लिटर्जी हे समितीचो वांगडी मिसाचे समोरमणेची मांदावळ बावार्थ्यांच्या उपयोगा पासत हे सेवाधर्मीक पुस्तिकेची उजवाळवणी करतले. आनी सिस्टर अलेक्सिया ब्राज डायसिजन सेंटर फॉर लिटर्जी हे समितीची वांगडी आनी डायसिजन कॅथिकॅथिकल सेंटर हातून आदीं वावर केल्ली आमची माद्र भयण भुरग्यांक मजेशी येवंक दियात. भुरग्यांच्या मिसाचे समोरमणेची मांदावळ हे सेवाधर्मीक पुस्तिकेची उजवाळवणी करतली. सगल्यांक देव बरें करूं. वेदी फुडें आसतल्या आमच्या बिस्पांनी आनी दुसऱ्यांनी थंयसरूच रावचें. आनी रोखडेंच आतां आमी देवाच्या भुरग्यांचें गितां वॉल्यूम 16 आनी वॉल्यूम 7 हाचो पयलो भाग हाची उजवाळवणी करता. आमचो यादनीक भाव पाद्री सायमन डिकुना अध्यक्ष सेक्रेड कमिशन फॉर म्युजीक ह्या पुस्तका विशीं आमकां दोनूच उतरां सांगतलो आनी रोखडीच ह्या पुस्तकांची आमी उजवाळवणी करता. नव्या रोमी मिसा ग्रंथा प्रमाणे पवित्र मिसाचो समारंभ बरे भाशेन संगितांतल्यान सगळ्या भावार्थ्यांक पावचे खातीर गोंयची सेवाधर्मीक संगीत समिती आज 2 पुस्तकां उजवाडाक हाडटा. पयलें पुस्तक आंक 16. हातून मिसा बेटेक लोकांचे जबाब आनी डायलॉग्स संगितांतल्यान दिल्ले आसात. दुसरें पुस्तक आंक 7. हातूंत मिसाचे ऑर्डिनरी पार्ट्स म्हणजे सोमिया, मोहिमा, पवित्र आनी शुभ वर्तमानां आदी उद्गार हालेलुया हांकां नाद घातलोले आसात. भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव लागीं आमी मागता ह्या दोनूय पुस्तकांचें विमोचन करूंक.
रोमी मिसा ग्रंथाची आनी दुसऱ्या सेवाधर्मीक पुस्तिकांची उजवाळवणी करूंक आमकां आदार दितल्या आमच्या गवंडी बापाक, दुसऱ्या बिस्पांक, माद्र भयणींक, आमच्या याज्ञीक भावांक, लौकीक भावाक आमचे दिनवास. आतां आमचो धर्म प्रांताचो गवंडी बाब भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव आमकां सगल्यांक आपली मोलाची उतरां उलयतलो. चितान तांकां आमी आयकुया. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, जशें आमी आतांच पळयलां, उंच म्हत्वाच्या सेवाधर्मीक पुस्तकांची आनी पुस्तिकेंची विमोचण आमी केल्या. ह्यो हें पुस्तकां खरीद भाशेन मिसा ग्रंथ, रोमी मिसा ग्रंथ तयार करूंक कितलींच वर्सां सेवाधर्मीक समिती वावुरल्या. तांचो हांव सगल्यांचो दिनवाशी मनान उगडास करतां. पादा फोन्स हे समितीचो निमाण्या वर्सांनी निमंत्रक आसलेलो. ताणें जायत्यांची नांवां काडल्यान तांचे मदले थोडे जावन बापाक आपोवन व्हेल्यात. तांचोय आमी उगडास करता. आनी हे समितीचे वांगडी कशे इतलीं वर्सां, म्हाका दिसता 10 वर्सां तरी तियाग करून तोकोस घेवन रोमी मिसा ग्रंथ तांणी तयार केला. आनी तेच भाशेन दुसऱ्यो पुस्तिका मिसाचे सुमरवणेची मांदावळ 100 बलिदानान वापरपाची आनी बावार्थांच्या उपयोगाक केल्ली पुस्तिका, आनी तेच भाशेन भुरग्यांच्या मिसाचे सुमरवणेची मांदावळ ह्या 4 पुस्तिकेंची आमी उक्तावणी केल्या. देखून सेवाधर्मीक समितीच्या सगल्या वांगड्यांक आनी तांकां उदार आदार आनी सहकार दिलेल्यांक आमी गोंयचे पवित्र सभेच्या नांवान काळजांतान दिनवासता आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद तांचेर मागता. त्याच बरोबर आमच्या सेवाधर्मीक संगीताचे समितीन ह्यो 2 पुस्तिका काडल्यात. 7वी आनी 16वी फादर सायमन डेकुना हो सेवाधर्मीक संगीताचे समितीचो निमंत्रक जावन आसा. ताका आनी ताका आदार सहकार दिलेल्या सगल्यांक आमी पोरबी दिता, शेबासकी दिता, दिनवासता. आमच्या बाजिलिकेच्या रैतोरान सगल्यांक दिनवासल्यात. ताणें उद्गारलेली दिनवासणेची भावना मोजी करून खरीद भाशेन ताका फादर पात्रिसियो फेर्नांदीसाक आमच्या बाजिलिकेच्या रैतोराक आमी काळजांतान आर्गां आठयता. ताणें बाजिलिकेच्या रैतोरान सगल्या ताच्या सहकाऱ्यांचो आदार घेवन ही सगळी नोवेनाची आनी पोरबेची मांदावळ थोणायेन आनी एकमतीन चलयली. देखून ताका काळजांतान आमचो दिनवास. देवान ताचेर आनी ताच्या सगल्या सहकाऱ्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. आनी हांव सोयेक घेता ताणें उद्गारलेली भावना मोजी करून तुमकां सगल्यांक खरीद भाशेन आमचो मानेस्त मुखेलमंत्री हांगासर आसा ताका आनी सगल्या सरकारी अधिकाऱ्यांक तांच्या मोलाच्या आदारा आनी सहकारा खातीर आमी काळजांतान दिनवासता आनी देवान तांचेर सुबाम आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता. भाव भयणीनो, आमच्या मोगाच्या आरसे विस्पाच्या आनी तशेंच आमच्या अपुरबायेच्या बिस्प आलेशाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत, कुरपे बरीत आनी फळां बरीत आमच्या गोंयच्या सायबाची परब आमी आंवड येता. ताचे विनवणेन देव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपली उपोट देणी सदांच ओतूं. तुमकां आज परबी दितना जायतीं आमचीं भाव भयणां गोंयां भायर आसात. वावराक लागून, शिंकपाक लागून तांचोय आमी आज मनान आनी मोगान उगडास करता. आनी तांकांय बायोंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन देवाची राखण आनी देवाची उपोट बेसांवां आंवड येता. विश यू अ हॅपी, joy-filled
graceful and fruitful feast of our Saint Francis Xavier. आता ही मिसाची भेट सोंपल्या उपरांत रोखडेंच दुसरें मीस आसतलें. सांजे 3:30 वरांचेर मीस आसतलें, 5 वरांचेर आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. हें मीस जेजुईत संस्थेचे वांगडी भेटयतले. फाल्यां मिसां माटवां ते परी सकाळीं 6, 7 आनी 8 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. डिसेंबराची 6 तारखेर सान फ्रांसीस शावेराच्या कोपेलांत जंय बांय आसा थंय मीस जातलें सकाळीं 10 वाजता. आयज आमचें धर्म प्रांतीक सेवाधर्मीक केंद्र तें उक्तें आसतलें. कोणाकूय याज्ञीक भावांक मिसा ग्रंथ घेवंक जाय, दुसऱ्यो पुस्तिका घेवंक जाय, सेवाधर्मीक केंद्र आयज उक्तें आसतलें. मीस सोंपल्या उपरांत सगल्या आमच्या याज्ञीक भावांक, माद्री भयणांक आमी वयर आमच्या फर्स्ट फ्लोराचेर आनी दुसऱ्या आमच्या सरकारी भावां भयणांक थंयसर रिफ्रेशमेंट घेवंक तुमकां सगल्यांक आमी आमंत्रण करता. निमाण्या आशिर्वादाक, शेवटाच्या आशिर्वादाक सगलीं आमी उबी रावया आनी आमची मान बागोवन आमेन म्हूण जाबाब दिवन दरेका मागण्या फाटल्यान हो आशिर्वाद आमचेर घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसात. ताच्या येण्याच्या पोरसोळान सोर पदवेदार आनी काकलुत्सार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितान तो तुमकां भावार्थान तीर, बोर वंशान संतोशी आनी प्रिती मोगांत उर्बेस्त आनी सुटसुडीत करूं. आमचो सोडवंडार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण आमी संतोसान भरल्यात. तेच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना आमकां तो सासनीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदांकाल आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणे. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचतांव आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागतांव. आमचे मागणे बापाक उबारुया. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाडती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक बागिवोन फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी भोंवलो. मनशांक बोरवोसो ताणें दिलो. आमी मनशांक आनी श्रिश्टीक बोरवोसो दिवंक ह्या वेळार गायन गावया. सान फ्रांसीस शावेरा व्हडा कुंवरा.